말상 오나닉 상바와 타이 보담 증명 송야 두제 보티 두제 땅보 시장 버른 바라 클릭단 끌끌대랴 두지 니르피 갈사 모나닉 상바와 타이 보담 증명 송야 두제 보티 두제 땅보 시장 버른 바라 클릭단 끌끌대랴 두지 니르피 Due amka wins lai Ist muro na pöi lai Deivik jivan bör lai Bavartha bhek thai lai Kalsa mona nik zang bavartha ek putam zum liang Sum ya tu che bhoti Tu che tang po shit zang bharan Parakli tan prakar te liang Tu ji nirvi बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नाव भी आमेन शांती तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मोगाळ भवा भगिनीनो आज वर्त्या संतोषान पवित्र सभा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची परब संभ्रमता आईची देवस्तुती आमकां जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्यो साक्षी जावंक आपोवणें दिता देखून जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे परब संभ्रमचे मरे पात नवी उर्बा आमच्या जिवितांत तशें सगळ्या संवसारार उपजोंदी आनी आमच्या जिणये द्वारे जेजूचे पुनर्जीवन परगडचे दूत जावंक जायसची कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मनवसारकें जावच्याक आमचीं पातकां आमी आतां वळखून घेवया हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें सैती पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पासत भगवान सदांस अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावोवं आमेन सोम्या काकुळत सोम्या काकुळत Krista kakutke, Krista kakutke, Sumya kakutke, Sumya kakutke. महिमा देवा पुंसरी आनी शांती ताचा इष्टान संसारी
सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्छा राया सर्पद्वेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दीन वास्ता तुझा थोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता जेजू क्रिस्ता बापाच्या इतल्या स्फोता सोहिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची का कोत तू बापाच्या उजवात बसलाय आमचे माने मानून घे की त्या पवित्र सांगते देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलो सुपवी एकलो सुईश्वर एकलो सुपरमेश्वर आमेन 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 प्रार्थया देवा आमच्या सर्वंदरा तुझ्या एकल्या सपुतावरवी मोरणाचेर जैत व्हरून आयच्या दिसा तुवें सर्गीचो दारवटो आमकां उगडलो ताच्या जैतेवान पुनर्जिवनपणाची भक्तीन आनी दाबाज्यान आमी परब समरमताव तर आतां तुजो पवित्रत्मो आमच्या काळजांनी घाल आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत उजवाडाचें नवें जिवीत जावं दी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपोना जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें जुवावन स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलियांत सुरू जावन अख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा देवान कशे नजरेच्या जेजूक पवित्रत्म्यान आनी पदवेन माखलो ह्या विशांती तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देंवसाराचे पदवे खाला आसल्यांक बरी करीत गेलो कित्याक देव ताचे संगता आसलो आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुसलेमांत ताणें केल्ल्या सर्वाचे आमींच साक्षी एक कुर्सार मुखाळून ताका ताणें जिवेशी मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टीक पडोवंक निर्मिलें सगट लोकान न्हय पूण देवान पयलेंच नेमिल्ल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत आमी ताचे संगता जेवल्यांव आनी पियेल्यांव आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो नितीकर्त नेमला म्हूण लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशांत साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या ताका सत्मानलेल्या समेस्तांक ताच्या नांवां मरिफात पातकाचें बोक्साणें मेळटा म्हूण समेस्त प्रवादी रुजवात दितात देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार दिसो सर्वेस पौराण केल्लो ह्या दिसा आमी संतोष उल्लास करूया
दिस हो सर्वेस पौराणस केलो या दिसा आमी संतोष उल्लास करूया सर्वेस पौराग दिन वासुया कित्याक तो बोरो ताची विश्वासी दया सासनांग बाळता तर इस्रायल तका वाकणून मुणो तसो विश्वासी मो सासनांग बाळता दिसो सर्वेस पौराणस केलो या दिसा आमी संतोष उल्लास करूया सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला ताच्या उजव्या हातान महात्कार्यां सलैल्या हांव मरचो ना हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो दिसो सर्वेस पौराणस केलो या दिसा आमी संतोष उल्लास करूया बांधप्यांनी नाका म्हूण उडयलो फातर जालो बांधपाचो मुल्या फातर अबळे सर्वेस पौराचे काम हे पळोवन आमी थटक जाता दिसो सर्वेस पौराणस केलो या दिसा आमी संतोष उल्लास करूया दिसो सर्वेस पौराणस केलो या दिसा आमी संतोष उल्लास करूया सांत पावलून कोलोसेकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासाप भाव भयणीनो क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्त सुवें देवा थंय लिपोवन आसा आमचें जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे संगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात देवाचे उतार हे देवाचे ओड उपकार पास्काचे बलियेक तुमी क्रिस्तवानो आयच्या दिसा कर आनमान हिंडाची सोडवण केल्ल्या शेळयेची आतां गाया होबळीक पापा विणे आसलेल्यान क्रिस्तान पापयांक राजी करून ओपून दिली बापाक जिवा आनी मरणा मदें अबळे जाले विचित्र झूज तें जिवितासो धनी मेलो तरी आतां तो जियेता आनी राज करता सांग आमकां मोरये वाटेर आसतां तुवें देखलें कितें देखलो हांवें फोंड जिवन क्रिस्तसो देखले साक्ष दिवपी देवदूत आरे कोवळून दवरलेलीं सणां वस्त्रां क्रिस्त म्हजो एकलोच बरवसो जिवन जाला तुमकां भेटच्याक तुमचे फुडें तो घालिल्या गेला तर आमी सगळीं सत्मांदुया क्रिस्त खरोच जिवन जाला तूं महिमे मंत्राया पावय आमकां जैताक तुज्या आमेन हालेलुया सर्वेस पौराक जय जय सर्वेस पौराक जय जय सर्वेस पौराक जय जय ख्रिस्त आमची पास्काची बली भेटोवन जाली देखून दबाजान सर्वेस पौराक ही परब आमी चलोव्या सर्वेस पौराक जय जय सर्वेस पौराक जय जय सर्वेस पौराक जय जय
सर्वेस्बोर तुमचे सोवे आसो तुमचाई सोवे आसो जुवां परमने जेसु क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या आयतरा फंत्या परार उजवाडचे आदी मगदलची मोरी फोंडा सरशी आईली तई समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली तवळ ती सिमाऊन पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसल्या शिसा लागीं धांवन येवन म्हणाली सोमियाक फोंडांतलो काण वेला आनी ताका खंयीन दवरला म्हूण आमी नेणाव तेदवां पेद्रू आनी तो आनी एकलो शिस समाधे सरशीं भायर सरन गेले ते दोगी धांवत गेले पूण तो आनी एकलो शिस पेद्रुप्रास वेगीन पावलो ताणें बागवोन तीळ पळयतना धरनीर पडलेलीं सणाचीं वस्त्रां ताका दिसलीं पूण तो भितर गेलो ना ताच्या फाटल्यान सिमाऊन पेद्रू येवन शिदा समाधे भितर रिगलो थंय ताणें धरनीर आसलेलीं सणाचीं वस्त्रां देखलीं पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगता नासतना वरविंगड दवरलेलो ताका दिसलो तेद्वां समाधे सरशीं पयले पावलो तो आनी एक शिशी भितर सरलो आनी ताणें देखले आनी सत्मानले तो मेल्ल्यांतलो पोरत्यान जिवान जावंक जाय आसलो ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळपर्यान तांकां समजली ना देवाचे उतार हे वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी पास्काचे फेस्त आचरण करता ह्या खातीर 40 दिसांची तयाराय आमी केल्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमकां आमचे इगर्जेंत सांगात येवंक साध्य जावंक ना तरी सगळे पवित्र सभेंत आज हें पास्काचें फेस्त आमी आचरण करतात पास्काचें फेस्त आमच्या भावार्थाचें केंद्र पास्काचें फेस्त नासतना आमच्या भावार्थाक अर्थ ना देखून आज थोडो वेळ आमी ह्या मिसाचेर आयकल्ल्या वाचपांचेर नियाळ करया आनी आमच्या दिसपोडत्या जिणयेक प्रेरण जोडूंक प्रयत्न करया आयच्या दिसाक हांवें नियाळाक विसरलो विशयी जिवंत जेजूचो अनुभव जोडया आनी हेरांक परगटया जिवंत जेजूचो अनुभव जोडया आनी हेरांक परगटया आयची तिनी वाचपां हो संदेश नियाळ करूंक आमकां आदार दितात आयची सुवार्ता जेजूच्या शिसांनी कशें जिवंतपणाचो अनुभव केलो म्हूण सांगता तर आयचें पयलें वसप हो जिवंतपणाचो अनुभव त्या शिसांनी कशें हेरांक वांटलो म्हूण सांगता आनी आयचें दुसरें वसप जिवान जेजूचो अनुभव जोडुल्ल्यांनी कितें करूंक आसा म्हूण आमकां सांगता आयच्या मिसाची सुवार्ता सांजुवावन बरयलेल्या सुवार्थेंतली विसरली जेजूच्या जिवनपणाचें घडीत सर्व सुवार्थेचें केंद्र ह्या घडिताचेर होंदोन सगळी सुवार्था सोग सुवार्थेगारांनी बरयल्ली हर एक सुवार्थेगार जेजूच्या जिवनपणाक विविध रितीची साक्ष आमचे मुखार दवरतात सांजुवाव आपले सुवार्थेंत रित्या फोंडा विशीं उलयता जेजू शुक्रारा दिसा मरण पावल्लो आनी ताका त्याच दिसा निखेपिल्लो तिसऱ्या दिसा म्हणजे आयतारा फांत्या परार मगदलची मोरी फोंडा सरशी येता आनी फोंडाक दवरलेली शिळा काडली पळयता उपरांत सिमाऊन पेद्रूक आनी एका शिसाक तें ती कळयता ते दोगी एका फाटल्यान एक समाधे भितर रिगतात थंयसर जेजूची कूड निखेपिताना वापरलेली सणाची वस्त्रां तांणी पळयली जेजूची कूड तांकां पळोवंक मेळ्ळी ना अशें
रितो फोंडू जेजूच्या जीवनपणाक एक साक्ष कशें ते मानून घेतात. रितो फोंडू तांणी पळयलो आनी तांणी सत्मानले म्हूण सुवार्ता आमकां सांगता. जेजूच्या परगट जिणे वेळी ताचें सांगत आसोनू ताच्या कश्टा मरणा आनी जिवनपण विशीं तवळ तवळ जेजून तांकां शिकयल्लें. ह्या पाठ तळार जे कितें जेजून आपल्या जिवनपणा विशीं सांगिल्लें तें समजूंक आनी जेजू खरोस्सू जिवन जाला म्हणून पातयोंक रितो फोंडो तांकां आदार दिता. आयचें पयलें वाचप धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें विसरलें. ह्या पुस्तकाचो बरयणार सां लूक. फेंतेकोस्ता उपरांत जेजूच्या आपोस्तलांनी प्रत्येक जावन पेद्रून कशें सुवाता परगट केली म्हूण आमकां सांगता. जेजूच्या कस्ता वेळार ताका तीन पावटी नेगार केल्लो सां पेद्रू धैरान आपूण जेजूच्या जिवनपणाचो साक्षी म्हणून परगटता. जेजूच्या जिवनपणा उपरांत कशें आपणो तसो अनुभव केलो म्हूण तो साक्ष दिता. तशेंच देवान जेजूक जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो नितीकत म्हूण नेमला. ताका सत्मंतल्या समेस्तांक ताच्या नांवा मारिफत मात्र पातकांचें बोक्सणें मेळटा म्हणून परगटता. निमाण्या शुक्रारा तीन पावटी जेजूक नेगार केल्लो सां पेद्रू रितो फोंडू पळयता. जेजूचें जिवनपण सत्मंता जिवंत जेजूक भेटता आनी तो सगळ्या संवसाराचो सडवंडर म्हूण साक्ष दिता. जर जिवंत जेजूक तो भेटूंक ना खंडीत असलें बदलावन ताचे थंय जातें ना. बाबा भयणीनो, जो कोण जिवंत जेजूक भेटता तो खंडीत बदलता म्हूण सां पेद्रूच्या जिणयेतावन आमी शिकयेत. सां पावलान कोलोसगरांक बरयल्ल्या पत्रांत विसरल्या आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सां पावल म्हणटा, क्रिस्त संगता जर तुमी जिवन जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक सद मान दिया. कोण जिवंत जेजूचो अनुभव करता तो संवसारी वस्तू बदलाक सर्गींच्यो वस्तू अत्रेगूंक शकता. हें जावन आसा आपोवणें जेजूच्या जिवनपणाचो अनुभव जोडल्यांक. सां पेद्रून तें आपोवणें स्विकार केलें, सां पावलान तें स्विकार केलें आनी कोलोसगरांनी तें आपोवणें स्विकार करूंक ह्या पत्रा मुखांत्र सां पावलो तांकां उलो दिता. आनी आयच्या दिसा सां पावलो तेंच आपोवणें आमकां हरियेकल्याक दिता. तर ह्या देवाच्या उतराच्या नियाळा तावन आमच्या जिवितांत कितें लिसावां आमी शिकयेत. बाबा भयणीनो, पयलें जावन जेजूच्या जिवनपणाचो अनुभव जोडूंक आमी हरियेकल्यांनी खरें प्रयत्न करीचे. मोरी मग्दलेन हे दिशेन आमकां प्रेरण जावं. ती आयतारा फांत्यापरार सोमयाच्या सोदनेर गेल्ली. ल्हानपणार दोतनेच्या क्लासींत सत्मंता शिकतना जेजूचें जिवनपण आमच्या भावार्थाचें सत म्हूण आमी शिकल्यांव. ती जानवाय मात्र आमी जोडली, पूण आमी वाडोवन येत आसतना तरणाटे जावन आनी उपरांत व्हड जावन येता आसतना ही आमची जाणवाय अनभोगांत बदल्ल्यागी म्हणलें सवाल आयच्या दिसा आमी आमकांच विचारूंक फावो आनी त्या सवालाक फावो ती जाप आमी हरियेकल्यांनी सोदूंक जाय. सां पावल सांगता, जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ, तुमचो भावार्थ व्यर्थ. देखून जेजूच्या जिवनपणाचेर केंद्रीत जाल्लो भावार्थ हांवें जियेतना ताच्या जिवनपणाचो अनुभव करूंक म्हाका साध्य जावंक ना तर कसल्यो अडखळ्यो म्हजे थंय आसात म्हूण आयच्या दिसा आमी सोदून काडया. जर खरो अनुभव जाला तर जिणयेच्या सर कस्ता आकांत अनवर मदें तस्सू आमचो समी म्हूण आमी परगट करूंक शकतांव. हे दिशेन ग्लॅडीस स्टेन्स आमा सर्वांक एक प्रेरण जावन आसा. 1999 इसवेंत ग्राहम स्टेन्स तिच्या पतीक आनी दोगा पुतांक जिवेंस हुलपावन जिवेश मारतना
तिचे उतरा जावन आसले क्रिस्त जी येता देखुनू फाल्यांचो दीस हांव फूर करतां. क्रिस्त जी येता देखुनू म्हजी सगळी भिरांत नपैंस जाल्या. आज आमी आराम करचो पास्का काळ जेजूच्या जिवनपणाचो अनुभव करूंक आमा सर्वांक एक नवो अवकाश दिता. संसार भर मारेकार पिडेचो काळ ह्या दिसांनी आमकां ह्या वर्साचो पास्काचो काळ जिवन जेजूचो अनुभव करूंक आनी ह्या कश्टा आकांता अनवरा मदें तो सदांच आमचे संगता हजर आसा म्हूण सत्मानूंक आमकां फावो करूं. दुसरें जावन जिवनपणाचो अनुभव तो आमचे खातीर मात्र न्हय तो हेरा संगी आमी वांटून घेवंक सोदतलो. ह्या खातीर आमी जम्या मुखार साम पेद्रु बरी व्हडली व्हडली शिकोवण दिवची गरज ना. साम पावलो कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत म्हणटा, देवाचे राज्य उलोवण्यांत न्हय बगार शक्तिवंत करण्यांनी आटापून आसा. देखून म्हज्या जिणेद्वारे आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांगले बरी सर्गींच्या वस्तूंक अत्रेकच्या मारिफात हांवें जिवंत क्रिस्ताक परगट येत तेन्ना आमकां पळयल्लो हेर प्रेरीत जातली. प्रत्येक जावन आमी कच्च्या मायामोगाच्या करण्यांनी सर्गींच्यो वस्तू आटापल्यात. ह्या कश्टांच्या दिसांनी आमच्या मायामोगाच्या करण्या मुखांत जेजू खरोस म्हजो सोडवणदार त्या जिवांत जेजूचो अनुभव हांवें जोडलां. देखून म्हज्या जिवितांत संतोश आसा आनी हो संतोश हो बरवसो पेल्या संगी वांटून घेवंक म्हाका साध्य जाता म्हणून आमकां दाखोवंक साध्य आसा. आनी हे दिशेन आमी हर एकलो प्रयत्न करया. तर मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या येवकारिस्ताच्या बलिदानांत आमचे मदें हजर असो जिवन जेजू आमकां सर्वांक ताच्या अनुभोगान भरूं आनी प्रत्येक जावन पेल्या थंय उदार जावंक तो आमा सर्वांक गजाचे कृपेन भरूं म्हूण ताचे लागीं आमी मागया. सत्मंता देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गानी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्रत्वावरवी गर्भी समोरलो. अंकवार मरियेतान जल्मलो. पॉन्स पिलाता काल ताणें कश्ट सोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्रत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, फातकांचे बोक्साने, कुडीचे जीवन पोन, सस्नाचे जिवीत. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप, जे कितें आमी नितळ काळजान आनी मनान मागतांव तें तो आमकां पावो करता. भावार्थाने सर आमच्यो गरजो बापाच्या पांयांतळी दवरया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी जीवन जेजूचो संदेश सगळ्यांक धैर्यान परगटूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी निस्वार्थी मनोभावान लोकांच्या बरेपणाक वावरूंक आनी आमच्या परिसरांत मोगाचे आनी शांत समाधानाचे वातावरण रसूंक फुडें सराशे आमी मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांत हांव परगांवांत वावर करनासच्या आमच्या कुटुंबादारांक कुडीची आनी मोतीची बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. जेजूच्या जिवंतपणाचेर भरवसो सांडून तुजे थावन पयस गेल्ल्या आमच्या भावा भयणींनी जिवन जेजूक तांच्या जिवितांत अनुभव करन परत तुजे थंय पाटी येशें कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या समेस्त भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी आधुनीक काळाच्या वायट संगतीक वळख जायनासतना जेजू ख्रिस्ताच्या जिवनपणाच्या भरवशान सदांच वाडाशें कर. तांणी तांची जिणी आनी देणी समेज तांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक आनी सुदारसून जिवंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक.
आमकां तुज्या भुरग्यांक जेजूचें जिवनपण भवार्थाचें आनी भरवशाचें किरण जावं. आमच्या दिसपोरते जिणयेंत पेल्याच्या सेवेंत जियोन आमी तुज्या पुताच्या जिवनपणांत वांटेली जाय शंकर म्हूण मागता. कोरोना पिडे वरवीं जायतो लोक मरण पावते आसा, जायतो लोक ह्या पिडे वरवीं कश्टाता. बापा तुजी काकुळत आमचेर दाखय, ह्या पिडे वरवीं कश्टांच्या लोकांक सुटका लाभय. ह्या पिडेस्तांची निस्वार्थी सेवा करच्या सर्वांक तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमचें कालतें प्रार्थना दयेन तूं मानून घे. दिसा दिसपोडत्या जिणयेंत पुनर्जिवन क्रिस्ताचो अनुभव आमी जोडिसें कर. या मरे पात तिस्स ती बरी खबर आमी हेरांक परगटूंक आनी जेजूचे खरें आनी बरें शिस्सावन जियोंक तूं आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवें. आमेन. Loko vaso vainda kanso bapa dita tuka badlun dedi ditu grasmyaso jivit labai maka Loko vaso vainda kanso ग्रासो जीवित लाभय हुंडो बदलून दिताय अग्नी पोष वाय बदलून दिताय अमृत आशीर्वसन मुझे चलते जीवन पवित करून बापा करते पावन उंडो कवासो वायदा खांसो बापा दिता तुका बदलू देणी दी तू ग्रास म्यासो जीवित लाभय म्हज्या भोवा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पवित्र सभा नवो जीव आनी पोशण घेवन वाडत वेता. हे मनान धरून पास्क परबेच्या संतोशान भरलेल्या काळसांनी ते आमी तुका भेटयता. क्रिस्त आमच्या सुमया मरी पात. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो, तुमच्याय सोवे आसो, आमची काळसा उभारुया.
Amiti Serves Poratui Ubartao Serves Poram Chadevak Din Vasuya Vayashayami Karum Pavo Serves Parapovitra Bapa Sarva Kalyamituka Vakanum Pavo Vokaido Nitiso Aniyam Chapaidhyaso Pon Adhikuran Ya Uttam Disa Tuja Maimeche Kirtyani Vakani Vartyadabhajan Ami Karchi Kitya Jesu Salo Amche Paskanche Bali Tosto Nira Pradeshri Samsarache Pap Kartato Apun Morantane Apja Mornaso Naskelo Ani Apun Punarjivansa Novenjivit Amkandile Dekun Paskancha Suntu Sachanadar Ullasta Suglo Samsar Anisarginche Sarudalbar Nirantari Gaita Tuje Mukar Pavit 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 Dalbaranso Serves Portu Sargani Samsar Borla Tujha Vaibhava Unsari Dukha Jai Unsari Dukha Jai Unsari Dukha Jai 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 Unsari Dukha Jai Sarves pora jinavi Eta ta ka chay chay Usargi tuka chay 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 Usargi tuka chay Asalya dinvasi kalsan Budayal bapa तुझा पुता जेजू क्रिस्ता वर्वी आमी तुझे मुकारेताओं बलिदान कुरों को आमी देनी हडल्यांत तीन तो मानोंगे अने तंचेरे तुझो आशीर्वाद गालमन आमी कलते पुनी मागताओं तुझा कैथोलिक पवित्र सभे कतेरे आमी तीन बेटेताओं तिका तू राख अने सले आख्या पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एक वटान संभाळ तेसपरी आमी ती भेटयताव तुझ्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पासत नाम पावो मुझे पासत आनी धर्मदूतानी परगटलो तोस करो भावार्थ सांभाळतल्या आनी शिकयतल्या पासत सर्वेश्वरा तुझ्या साकरा आनी साकरणी खातीर आमचे मागणे आयक तुझ्या वेदे भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सस्नाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकणूक हें बलिदान आमी भेटयताव आमचे खातीर आनी आमी मोग करतांव तांचे खातीर सृश्टी आनी तारान आमा सुमेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पितांव आख्खे पवित्र सभेचे एकवटांत आमी आज आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपले कुडीन पुना जिवन जालो तो भोव पवित्र दीस समारंभतांव आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या स्वामिया आनी देवाचे सदांस आमकार माये मरयेक भक्तीन वंदिताव तेच परी तिच्या पतीक भगवंत जुजेक
तशेंच भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे जाकोब जुआव तोमास जाकोब फिलिप बर्तोलोमेव मातेव सिमाव आनी ताद्देव लीन क्लेत क्लेमेंत क्रिस्त कर्नेल सिप्रियान लॉरेस क्रिसोगान जुआव आनी पावलो कॉस्म आनी दमियाव ह्या तुज्या धमदूतांक आनी रक्त साक्षांक आनी समेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिताव तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या मनियाऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं तुवें नवो जल्म दिलाय आनी सर पातकांचे बोक्साने पावो केलाय तांचे पासत ती आमी समर्पिताव. ह्या जिवितांत तुजी सवस्तकाय आमकां दी. सस्नाच्या क्यास्तींतले आमकां निवार आनी तुवें विसून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती करेपणी अत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्यास पुता आमच्या सुमियां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून दीन वसलो. ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक करारचें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सो गुट परगटोया सुम्यां जेजू तुझे मर आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन आमी परगता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अग्रेता. बापा आमी तुझे मनियारे आनी तुझी परसा तुज्या पुता आमच्या सुमियां जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणासो पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार सडण्यासो भक्तीपणी उगडास करता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मयमेवन देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिवीत असो उंडो आनी सुडवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितिवंत साकरा आबेलाची देणी
बावर्त्याच्या बापा अब्रामसो यज्ञ आणि तुझ्या यासका मेलकी सदेकची भेटोनी तुवे मानून घेतली तेस्परी हेही बलिदान तुका मानवो सर पदवेदरा बापा तुझो दूत हे बलिदान सरगार तुझे मुखार वरोमन आम्ही कालतेपणी मागता अशे या वेदी वेली तुझ्या पुताची भोव पवित्र कूड आणि रगत शवतल्या आमा सुमेस्तांक तुझ्या आशीर्वादान आणि देण्याने बरे सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकुळत कर भवर्थाचे मोर आसनो ती आमचे आदी गेल्यांत आणि विश्वांत आसात तांकां आणि क्रिस्त थंय मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सुखो आणि शांती मेळो आणि आमा पातक्यांक तुज्या अगणीत काकुळतेचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळय नाका पूण आमची पातकां बगोस आणि जुवाव स्टेफान मातियास बार्नाबास इनास अलेक्झांद्र मार्सेलीन पेद्रू फेलिसिता पेरपेत आगाता लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनस्तासिया ह्या तुझ्या धमदूतांच्या आणि रक्तसाक्षांच्या आणि समेस्त तुझ्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं ताचे उदेसे तूं सर्वेस्परा ह्यो सर बरे वस्तू रसोन जिवान आणि आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आणि आमकां वांटून देताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजूत पवित्रत्मेच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मतीन धरून तानेंच आमकां मागोंक शिकयलें तें प्रार्थने भक्तीपणी आमी आतां मागया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजें कुशी सरगार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बुक्षितांव तशें आमची पातकां मुगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार आनी दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्तचें येणे बरवशान अत्रेक तेल्याक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आणि सर्व आकांतांतले वाटे कित्याक राजवटकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनांच्या ससनांक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवयासो तुमच्याय सवयासो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूक
वाचे शेलिये संसाराचे पाप काढतेले आमची का कुक देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जीवनाक आपोवणे मेळिल्ली आम्ही निजायके सुभागी ते म्हणजे भितर येऊनचे म्हाका पवना पूर्णच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुझी सोबा बापा सरशी माखा पाव जेजू तुमो जोरा जेजू तुमाका जा वर्णों कशी तुझी सोबा बापा सरशी माखा पाव दीताय मना जीविताचे पोषण रक्ता मासाचे जाताय खाण सर्गीचे पीवन कुर्पे जरीचे जेजू तुमो जोरा जेजू तुमाका जाय वर्णों कशी तुझी सोबाय बापा सरशी माका पावय प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या प्रीतीच्या बापा पासकांच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नवी केल्याय ही नवी जीण मोवाळ्यान राख सांबाळ आनी वाडय आनी जेजू बराबर महिमेवंत पुनर्जिवनपणाच्या प्रकाशान सस्नाचें सुख भोगोंक आमकां पावय हे आमी मागताव तुझ्या पुता जेसूचे नावें आमेन. मोगाळ भावां भयणीनो
सुमियान जेजूच्या पास्कांच्या संभ्रमान ते आम्ही वांटो घेतला. तुमकां सुमेस्तांक पास्कां फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. पुनर्जिवंत क्रिस्ताची शांती तुमचे सोवे आसो. पुनर्जिवंत क्रिस्त आमचो आसरो आनी भरवोसो. कोरोना पिडेतावनो आमकां तो निवारूं आनी आमा सुमेस्तांक बोऱ्या भलायकेंत सांबाळूं म्हूण आमी तुमचे पासत मागतांव. परत तुमकां हरयेकल्याक शांती समाधानाचें पास्कां पेस्ताचे उल्लास पटयता. देव बरें करूं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचाय सोवे आसो. पुनर्जीवनपणाच्या दबाजेक परबे दिसा सर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी दयाळपणी सगळ्या पातकांतले तुमकां निवारूं. आमेन. जेजूच्या कश्टा मरणाचो काळ संतस संतोष भरीत काळसांनी ताचे पुनर्जिवंतपण तुमी संभ्रमतात. उतरावरत्या आनंदान सस्नाच्या परबेंत तुमी वांटो घेवंक पावो. आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्यासो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सवे आसो. वसोन येयात. क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया आलेलुया. देवाचे वड उपकार. आलेलुया आलेलुया. ख्रिस्त जीवन झाला. अल्लेलु सौमी उठला. अल्लेलु जेजू महिमेन भरला. अल्लेलु ख्रिस्त जैथे मोन झाला. जय जय ख्रिस्ताक. जय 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 सोम्याक. जय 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 ख्रिस्ताक. जय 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 सोम्याक. जय जय गोवा कण मातीन तव नव्या जीवन झाला. जो नानो भूमी गर्भाता मोठो नायला. आदाव दुसरो बापाक मोगान विधे जाला. जेजू सोमी बरवो सो नवो हाडून आयला. अल्लेलु ख्रिस्त जीवन जाला. अल्लेलु सोमी उठला. अल्लेलु जेजू महिमेन भरला. अल्लेलु ख्रिस्त जेवन झाला. जय जय ख्रिस्ताक. जय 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 सोम्याक. जय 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 ख्रिस्ताक. जय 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 सोम्याक. जय जय मोगाळ पुत्रा सोवे. आंखवार मरी आशीर्वाद देव आमका. भगवान कृसचे कृवेन देवर आमका. आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन.